गोंयांत जावपी राष्ट्रीय खेळां सर्तीचें कावंटडावन सुरू जाल्ल्याचें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें. मडगांव फातोर्डा स्टेडियमाचेर राष्ट्रीय खेळां सर्तीच्या लोगो लॉन्चिंग सुवाळ्याक मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत उलयताले. राष्ट्रीय खेळां सर्ती खातीर लागपी मनीसबळ तयार जाल्ल्याचें तांणी सांगिल्लें आसा. We are ready to host National Games 2023. आनी आयच्यात आमी म्हणटा तसो कावंटडावन सुरू जाल्लो आसा. आमी सगळे जाण नॅशनल गेम होस्ट करपा खातीर आमची तयारी जाल्ली आसा. पुराय आमचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रेडी जाल्लें आसा. ह्युमन रिसोर्स ज्या खातीर लागता तोय आमचो रेडी जाल्लो आसा. डे बाय डे एक एक इव्हेंट आमी फुडें वचत आसा. म्हणजे ज्या पद्दतीन 37 game, 37 National Games आमी वाट पळयताले फाटलीं 10 वर्सां, आयज जातले काय फाल्यां जातले, आयज जातले काय फाल्यां जातले, बट तो दीस आनी ते वर्स आयिल्ले आसा. आनी आमी सगळे जाण म्हणजे सातत्यात ही गेम्स बऱ्या पद्दतीत होस्ट करपाक आमी सगळे जाण हांगासर तयार आसात. आनी म्हाका खात्री आसा की गोंयांत आतां पर्यंतचे प्रत्येक इव्हेंट आमी खूब मोठ्या पद्दतीत इंटरनॅशनल इव्हेंट होस्ट करपा खातीर, नॅशनल इव्हेंट होस्ट करपा खातीर सातत्यात गोंयचें नांव एक नंबराचेर आसा. गोंयांतले प्रत्येक खेळा मळा वयले एसोसिएशन, गोंयांतला प्रत्येक खेळगडी, गोंयांतल्या प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे प्रत्येक अधिकारी ह्या नॅशनल गेम्स होस्ट करपा खातीर आपल्या परीत वांटो घेतले. आनी नॅशनल गेम्स एक आतापर्यंत जितके जितक्यो गेम्स जाल्या, ही यादगार नॅशनल गेम्स उरतली. गोवा टूरिज्म एक्टिविटी के लिए जाना जाता था, लेकिन अभी स्पोर्ट्स इवेंट ऑर्गेनाइज करने में हमेशा आगे रहा है. आयरन 73 जो इंटरनेशनल इवेंट हम गोवा में होस्ट कर सके और अच्छे से अच्छे आयरनमैन के खिलाड़ी लास्ट 2 साल से गोवा में आ रहे हैं. Recently we have hosted the World Table Tennis, which is also excellently hosted by the Government of Goa in association. Anurag ji Thakur इस इवेंट में आए थे. उन्होंने भी वर्ल्ड टेबल टेनिस इवेंट हमें अप्रिसिएशन दिया कि अच्छे सा होस्टिंग, पहली बार पूरे देश में वर्ल्ड टेबल टेनिस के आयोजन कहाँ हुआ तो वो गोवा में हुआ है. इसीलिए मैं कहता हूं कि इससे आगे ढेर सारे लोग यानी इस तरह के इंटरनेशनल और नेशनल इवेंट गोवा में होस्ट करना चाहते हैं, उनका मैं welcome करता हूं और उनके लिए जो जो इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, जो जो सहकार्य हमारी सरकार की तरफ से, हर एक डिपार्टमेंट की तरफ से जो सहकार्य चाहिए, इस तरह का स्पोर्ट्स इवेंट नेशनल और इंटरनेशनल गोवा में होस्ट करने के लिए हम हमेशा के लिए उन्हें सहकार्य देंगे.